मुखेल वोळ. जेजून ताका म्हणलें, कुणां आनी विस्मितां देखले शिवाय तुमी बावार्द दवरपाक नात. नियाळाक आदार. तिरावणे वो क्रिस्माचो संस्कार घेतलोल्या भुरग्यांक जेजूची वळख दितना कुणां मुणगे कितें काय म्हूण प्रश्न केलो. कुणां मुणगे एक वस्त वो घोडणी जी आमकां दिसता आनी दिसनासलेल्यो वस्तूची माहिती दिता. देवाचेर भावार्थ आनी ताच्या उतरा प्रमाणें जियेतोल्यांक जिवितांत आसलेल्यांक दूख, रोडणें, खोंती, पिडा पयस जावन संतोश आनी कुशलकाय फावो जातली. आयचीं वाचपां आमकां कुणां गरजेच्यो म्हूण कळीत करता. कुणां वरवीं आमी जेजू खरेपणी देवाचो पूत म्हूण वळखून आमकां सासणीक जिवीत मेळूंक जाता. जेजू खूद म्हणटा, तुमी कुणां आनी विस्मितां देखले शिवाय बावार्द दवरची नात. इसायास प्रवादी देव नव्यान संतोसाचें जेरुजालेम रचून दुखीचो पड्डो काडून उडयतलो म्हूण सांगता. स्तोत्र. देवाचे आदारान आमी सगळीं सूख संतोश जियेतलीं. एक संस्कार जावन आसा आमकां दिसना नासलोल्या देवाचो जिवोर उपकार. जेजू दर दिसाक एका संस्कारांत ओदीक करून मिसाच्या बलिदानांत उंड्या सोऱ्या रुपान आमकां भेटोवंक येता. आमच्यो असोक्तायो चुकी गुन्यांव संदान संस्कारा वरवीं पुसून उडयता. दर दीस आमच्या जिवितांत आसलोली पिडा, दूख, रोडणें, खोंती, असोक्तायो परम संस्कारांतल्यान जियेतोल्या जेजू सोरशीं भावार्था व्हरून संतोशान जिवुया. म्हजो थाराव. दर दिसा कुणां वरवीं मिसा बलिदानांत जियेतोल्या जेजूक शेवूंक तशेंच चुकता तेन्ना संदान संस्कार घेवंक वावुरतलें.